Praise God. हिंगा मेळोना It comes because of a reason. And now we will see कसले what was तरी the एका- reason. What was the reason why Job lost everything in his life? कसले- And when we look into his life, we can make some correction in our life so that the devil can't come and steal our goods as well. If you look into the verse 8, the Lord has declared that Job was a perfect man, he was an upright man, he was a man who feared God, he was a man who loved God. But in verse 12, God says to Satan that everything that Job had is in your hand, पूण ज्या is in your वेळाचेर power. 12वे वडींत देव सैतानाक म्हणटा ताची सगळी गिरेस्तकाय तुज्या हातीन आसा But see that you don't touch Job. पूण तूं जोबाक हात लायनाका. When God says words like this, it's so very interesting, isn't it? जेन्ना देव असलीं उतरां उलयता कितें तरी आसा. Now you might say, did God hand over Job and all that he had blessed into the hands of Satan? तर आमी म्हणटलीं तशें जाल्यार देवान सगळें जोबाचें आसलें तितलें देवाच्या हातीन घातलें. Did he allow Satan to afflict Job that देवान he could kill his children? देवान देवचाराक हुकूम दिलो ताच्या भुरग्यां बाळांक आनी सगळें आसा तें काबार करूंक. You might be born again, you might be a Christian, you might be anointed, and you are sure to go to heaven, but have you kept a door open for the enemy to strike you and your loved ones? जे भाशेन जोब आसलो बरो मनीस प्रमाणीक देवाचे भिरांतीचो वायटाक फाट कोत्ता तो ते भाशेन आमी आसात. पूण आमी भिरांतेक आमचें दार उक्तें केलां, आमचें मन उक्तें केल्यां. Look at the open door of Job in chapter 1 verse 21. This verse speaks about Job opening the door for the devil. पयलो हांवेसर 21वे वळींत आमी वाचुया जोब कशे भाशेन भिरांतेक दार उक्तें कोत्ता तो. The Lord gave and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. पळय आज कितें म्हणटा तो 21वे वळींत सर्वेस्परान दिलें सर्वेस्परान काडून व्हेलें. Blessed be the name of the Lord. सर्वेस्पराचें नांव व्हड जावं. Let me read it again. The Lord gave and the Lord has taken away. देवान दिलें आनी देवान काडून व्हेलें. Blessed be the name of the Lord. देवाचें नांव व्हड जावं. How many of you believe that verse? कितलीं जाणां तुमी स्वत मानतात हें सारकें म्हूण? देव दिता आनी देव वत्ता म्हूण. देव दिता आनी देव वत्ता म्हूण. Hello, it's in the Bible. How many of you believe that verse? पवित्र पुस्तकांत अशें बरयलोलें आसा जोबा बद्दल. कितलीं जाणां तुमी स्वत मानतात? Hallelujah. बरे Go to भाशेन James 1:17. James? Just read James 1:17. What does it say? Only good things comes from the hands of the Father. जाकोबाचो हावेसर 1:17 बरयात कितें कितें गांठीक मारात. Because all this is going to set you free. The next time the devil says it's God who is doing it, it's not God who is doing it, it's the devil who is doing it. And you got to keep every door shut that he doesn't get an entry to enter your house and destroy your loved ones. Only good things comes from the Father, not the evil things. सो जाकोबाचो हावेसर पयलो हावेसर 17वी वळ म्हणटा फकत बऱ्यो त्यो वस्तू वयर देवा थावन येतात. हालेलुया हालेलुया. Now, the book of James was written way after Job. Job did not have the Bible in those days and he did not know the truth. And that's why for him it was, God is the one who gave and God is the one who took. It's not God who took it, it's the devil who took it. He knew one thing, that good things come from God, but there was one thing that he did not know, that God never tempts with evil. God never does evil. So Jesus spoke very, very clear. The thief comes to steal, kill and destroy. John I've come 10:10. to give you life in abundance. Hallelujah. So if anything is stolen from you, it's not God, it's the devil. Okay. गरज ना कोंकणीक न्हू. Okay. गोंयकारांक एक्चुअली गरज ना तें, पूण बरें. जॉन 1:17 आनी जॉन 10:10. James सॉरी जेम्स 1:17 and John 10:10 गरजेच्यो वस्तू. देव कितें दिता आनी देवचार कितें दिता. हालेलुया. And James 1:13 says God cannot be tempted with evil. जेम्स 1:13. God will never tempt you with evil. God will never use the tools of hell to bring you closer to him.
God has got plenty of tools in heaven to touch you and bless you and change your life. Some people will say, you know, that sickness came into my life. Thank God for that sickness. That sickness brought me closer to God. Huh? You were saying? Now, let's say Christmas time, a family goes out on a tour. सजमया म्हणटा क्रिसमसाच्या दिसांनी फामील भायर सोदता हॉलिडेयाक. They go out for 5 days. 5 दिसांच्या टुराक ती भायर सोदतात. They lock the door देर बंद करतात and they go out. आनी भायर सोदतात. When they come back, परतून जेन्ना येतात they open the door. ती देर उदकें करतात. They open the lock and they come in. दोळे देर उदकें लॉक उदकें करतात आनी भितर सोदतात. Nobody is inside the house. कोणूच ना भितर. But all the ornaments are gone, the money is gone, all the valuables are gone. पूण सगलें जें म्हत्वाचें आसलें भांगार दुडू सगलें Gela. गेलें चोरलें. The windows are closed, the door is closed, everything is closed. सगलें बरे भाशेन आसलोलें ते भाशेन लोकां देरां सगलीं बरी भाशेन आहाय. Now, do you need somebody to come and tell you that there has been a theft in the house? आतां तुका गरज आसा कोणें तरी तुका येवन सांगपाक अरे तुका चोरलां चोरलें मरे तुजें म्हूण सांगपाक तुका गरज Now, आहा. question, did anybody see a robber? गोच्च्यांनी पळयला चोराक. But do they believe that there was a theft? पूण ती स्वत मानतात चोरी जाल्या म्हूण वय ना उलयात. When do they know that there is been the theft? केन्ना कळटा चोरी जाल्या म्हूण? When they have found that their valuables are missing. जेन्ना तुका सजमता तुजें आसलोलें तें भांडार बेंस ना जालें म्हूण. In the same way, for a Christian to know that there is a thief in your house is when you don't have peace, you don't have joy, your loved ones are afflicted, and all those things are happening. Nobody needs to tell you the thief is in the house. When you see your goods missing, when you see your loved ones in a mess, you know and you know that the thief is afflicting your household. कितें रे देवा. What happened? Why are you saying she? घरां चोरी जाताय तेन्ना चोर येवन गेलो म्हूण कळटा. चोरां चोयना आसतना आमकां चोरी जाली म्हूण कळटा. पूण आमगे भितर चोरी जाता तेन्ना आमकां चोर येयलो आहा म्हूण होवा चोर चोरून गेलो म्हूण होयना. सो जेन्ना म्हणटा तुजे भितर शांती ना म्हणजे चोर येवन गेला तुगेली शांती चोरून गेला. जेन्ना तुजे भितर बरी भलायकी ना चोर तुजी भलायकी घेवन चोरून गेला तुका दुयेंत केला. हालेलुया. चोर येयला म्हूण आमच्या भितर आमी कुड्डी. हालेलुया. आमी तें देवाचें घालप. देवानू धाडलें बाबा. हांव बेश्ट ट्रान्सलेट करता. Okay, you said that this sickness will draw me closer to God. Something you said. Yeah. What were you saying? You said it. Don't deny it. You said it. होय रे. What म्हणजे were हें दुयेंस येवन हांव देवाशी पावलो. हे दुयेंसा देवान तें म्हजेर दुयेंस धाडलें. देवान म्हाका थिंगा कुवेट व्हेलो. कुवेट हांव सारको काबार जालो आनी ते भाशेन हांव देवान ते भाशेन केलें. Now, what sickness you had? स्लीप डिस्क. Okay. What was the problem? चलोंक जायना आसलें. Painful. व्हेरी पेनफूल. So you said that brought you closer to God? हय म्हाका हांव म्हणटालो Okay. तें जालें तें बऱ्या पडलें हांव देवाशी पावलो. Okay. देवान म्हाका Tell me one thing. When you had this sickness, where did you go? दोतोराशी You did not get healed. जावंक ना. Then what did you do? जायत आनी दोतोराशी गेलो. 20 दोतोराशी गेलो. Then what happened? तो क्लिफर्ड 30 जाण मनशां देवा मनशां गेलो गेलो. हांव 20 जाण दोतोरां भोंवपाक. Then what happened? कांय जायना जालें. मागीर हांव रेतिराकूय वयतालो केन्ना देव कितें करता जाल्यार चोया म्हूण. देव कितें करतलो. So he went to लोक वयतालो पोटा बिटा म्हणटालो हांवूय म्हणलें चल. he went to 20 doctors to get his slip disc healed, and then he thought, I've heard that in Pota people get. म्हाका फोर्सान वच म्हूण सांगलें पोटा. So somebody told him go to Pota by force, and that's why he said, okay, let me go to the retreat, God will heal me. त्या ड्रायव्हरा उगडा आसत म्हाका सकाळीं सांगलो तो. Okay, forget it now. I don't तो want to. म्हणटात हांव कचऱ्या धोपिसो हांवें ताका सांगलें पोटा देव आहा रे. देवाक जाय जाल्यार म्हाका हिंग बरो करूंक जायना. म्हाका पोटा वचपाक जायो. I didn't follow. कचरो गायलो तेजेर हांवें. God is not here to heal me. I have to go to Pota. Only God is in Pota. You told. Then how come you went? तो म्हाका फुसलायलो. तो म्हाका फुसलायलो? सांगपाक लागलो ना रे तशें म्हणनाक रे. देव तुका बरो करतलो. चल यो. Okay, you went there. I went there. Okay. Then what did you do over there? मी
I started seeing that the sound system is very powerful. चोड आवाज येता. साऊंड चोड मोठा आहा. टॉयलेटींग गेल्यार टॅप लीक जाताय. So you went. गॅर सारकी नाय. So you went to the retreat to see all those things. हांव गेलोलो बरो जावपा. पूण मुगे सगळें मुगे तसलें आहलें. हें सारकें ना, तें सारकें ना, चूक काडपाच्यो. चूक काडपाच्यो. साऊंड सारकें ना, लायट सारकें ना. आनी व्हडलें लिस्ट केलें. Then लिस्ट केलें आनी तेंकां थिंगा आहाय न्हू कोण पोतून दिसती पडटाय तेंकां सांगिल्लें लायक बेंटो भाशेन एकलो थिंगा आसताय ते आख्खो वगत कोयरांत. सो हांव तेका सांगलें. तेणें सांगलें बरें आहा फादर आगस्टिनाक मेळो म्हणून पावलो. फादर आगस्टीन ते सगळ्या जाग्यार घालतलो म्हणून पावलो. then हांव फादर आगस्टिना रावता लायणी मेळटा फादर आगस्टिनू मुगे तें लिस्ट घेयलां आनी हांव पोत्तून घरा येयलो. so in the retreat what did you do? काय ना हेंच पूण येयलो कडेन मरे बरो जालो. 15 दीस बरो आहलो सोरपी नासतना. 15 दिसांनी No, बरो जालो. कांय जावना. नाही, नाही, बरें बरो- चलें बरें चलें. No, but your slip disc was healed. ना म्हाका खबर ना. हांव बरें चलें बरें चलें पूण स्लीप डिस्क हील जावना. जावना. जावना म्हळ्यार म्हाका तो भावार्थून आहलो न्ही रे. हांव बेश्ट Okay, then पत्तून म्हाका आनी कोण येयलो रोकडो 3 म्हयन्यांनी. आपण Again. हय आमी खूंय पूण वचोंक जाय न्ही रे. हॉलिडे वचोंक जाय. कोण म्हणटा तुगे पयशे हांव भरता तूं यो म्हजे बारबू. ओके चल या पत्तून गेलो. and this time the lights and everything were correct. ना तें सगळें तशें आहलें. Again you took the list. हय ना म्हणजे तितूंक आहलो कांय बरेंपण म्हणजे दिसतालें आयकतालो नांव काडटा दिसतालें हांव म्हणटा हेंगे नांव सगळीं सेटींग कोत्ताय पयलें. फादर पयलीं नांव घेता आनी मागीर ती परगट कोत्ता. हेंगे सगळें सेटींग आहा हिंगा आनी कांय हें ना. देवाक एक देव म्हणटो मुको जायना आहलो स्वत मानपाक. मुको हांव सुमराचो असो What? ग्रॅज्युएट हांव शिकलां तकलेन. मातशा फिलॉसॉफी केल्या हांव पाद्री जावपा सोदतालो. And then सो हांव शिकोन हें म्हाका देवागे हें स्वत मानपाक डिफिकल्ट जाता मातशें. okay. मातशें न्हू बरें. Then 10 वर्सां काडलीं तशीं. Then how did you get healed? 10 वर्सांनी हांवें म्हजेशी जेन्ना हांव सारको बुडटालो न्हू पयशे एकठांय जाताले पयशे पावना आहले. पयशे एकठांय जाताले ते सोऱ्या वयताले. पयशे येताले ते सिगरेटी वयताले. पयशे येताले ते थिंगा काबां जाताले. मांयक देखून एक पयशे धाडपाक म्हगे भाऊ हिंगा आहा माई हिंगा. भाव म्हाका सांगतालो तेगे पगार लेस जाल्लें मुगे पगार सुबेज जाल्लें. भाव म्हणटालो आपूण मांयक धाडटा तूं कितें धाडटा. हांव मागीर 1000 इसकाण दितालो तेका धाडपाक. थिंगा कुवेट 1000 काण धाड मांयक. And you were earning in those days lakh हय and you used to give 1000. येस. Then आनी अशें करून मुगे दिवपाक कांयच जायना जालें बरें. देवाकूय दिना आहलो देवाक आर्गांय दिना आहलो आनी जेंकां कोता आदारूय दिवपाक आहलो तेंकांय दिना आहलो. फकत पाड घालपाच्यो निर्णय चलताले. तेन्ना हे बुड्डेंत हांव बुड्डाचो दिसलो न्हू तेन्ना हांव म्हणलें आतां आनी देवाचेरूय आड उलयतालो. देव ना म्हणटालो. आनी तेन्ना जेन्ना सगळें म्हाका सारकें सुकलेंशें न्हू कांयच म्हाका हें शांती ना जाली. उत्सांबोळाय रातचो न्हीदपण आहली. रातचीं भिरांकूळ सपनां पडपा लागलीं. सगळें म्हाका तोंड उचकत मत सारको. आनी तेन्ना मागीर हांवें तें अकस्मात म्हणलें नाका देव हुंय आहा तेका हांव सोदूं वयतलो. then you- देवाक सोदूंक म्हूण हांव कंपनी सोडून बायलेक आनी एकल्या भुरग्याक घेवन हांव India. इंडियेक आयलो. Then what? तेन्ना मागीर हांव पत्तून हिंगा सोरपिवपाक लागलो. देवा सोदपा येयल्लो म्हाका बिजी दवरलो. काजरांनी बिजी दवरलो. बाल्टीम कुमियांव काजरां हें सगळें म्हाका बिजी दवरतालें. म्हाका पत्तून देवा सोदूं येयल्लो. देवा बोले No, what you said, christening, baptism, communion, marriage. What Oh, has yeah. that got to do with you? ही आमगे गोंयचीं फुंगसांवां. ही मनशाक बिजी दवरताय सोऱ्यांत आनी पार्टी करपाक. So you were always thinking where. रेतिराक वचपा वखदाचेर थिंग कसली पार्टी आहा. कुमिया पार्टी आहा ना बड्डे पार्टी आहा वो कितें आहा. मागीर थिंग ते ग्लास दिसती पडटाय मागीर त्यो बाटली दिसती पडटाय. So तूं you. मागीर वयतलो नेक्स्ट टायम वयतलो नेक्स्ट मंथ करून लास्टाक पावलो पुत्तून रेतिराक. थिंगा हांवें सारको लाचार जाल्लो पाडी म्हणल्यार आतां जेजू थिंगा वाचलें. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा हांव तुजो फुडार जाणा. तुजो फुडार फकत बऱ्याक नश्टाक न्हय. तें वाचून हांव देवाशी पत्तून भासाभास करूंक लागलो. हांवें म्हणलें तूं म्हणटा म्हजो फुडार एकदम बरो आहा पूण म्हज्या फुडाराक सगळें पाड पडलां तें कशें. तेन्ना देव म्हाका सांगूंक लागलो म्हजो फुडार म्हणल्यार म्हजें उतर. म्हज्या उतरा प्रमाणें तुजो फुडार एकदम बरो आहा.
हें जें पाड पडलां तें तुज्या उतरांनी तुवें भोगलां. Then तेन्ना सावन हांवें निर्णय केलो देव कितें सांगता तीं उतरां स्वत मानपाक आनी त्या प्रमाणे म्हजें जिवीत चालू दवरपाक. आनी तेन्ना अकस्मात म्हाका कोणें आनी एकल्या धाकट्या रितीराक व्हेलो बायबल क्लासीक व्हेलो. no, I am talking about the slip वय disc. वय तें बरें जालें सारकें बरें जालें. बरें जालें. Okay. Now tell me, what made your slip disc heal? म्हजें चिंतप. So did that sickness bring you closer to God? ना. That sickness made you curse God. वय. But when you were cursing God, that word of God that you read changed your thinking. देवाचे उतरान म्हाका म्हजें मनांत God put somebody who could come and reveal to you the word of God. The word of God was preached, the word of God was taught, the word of God was explained. You got that understanding, and after that understanding, you got that faith. And when that faith came into you, that is what healed you. So conclusion. Did sickness bring you closer to God? No, sickness was meant to kill you. So The preaching of the word. दुयेंसान म्हाका देवाशी लागीं हाडलो ना. दुयेंस देवचारान तयार केलोलें म्हाका म्हजो नाश करपाक, म्हाका काबार करपाक. Praise God, our time is up. We'll continue after lunch. Praise the Lord. If you are sitting there and if you are saying that sickness will bring me closer to God, no, sickness will never bring you closer to God. Sickness will kill you. But in the midst of your storm, in the midst of that sickness, God has put somebody who preached to you the word of God. You received the word, it renewed your mind, it changed your thinking. You began to understand the glory of God. That faith came into you, and that preaching of the word of God is what brought you closer to God. My God will never use the tools of hell to bring you closer to Him. He has got His own tools of heaven. And let me tell you, the tools of heaven are far superior than the tools of hell. देव भिरांत उजार करिना. देव कितें उजार करता? भावार्थ उजार करता. देव भिरांत उजार करिना जाल्यार देव उजार करचो ना दुयेंस तुका आपल्याशी हाडपाक. देव उजार करचो ना तुका गरीब करून, तुका लाचार करून, तुका लॉस कंपनी करून आपल्याशी हाडपाक. देव ती हातयारां उजार करची ना. देवाशी व्हडतीं मोगाचीं हातयारां आसात आमकां आपल्याशी हाडपाक. ह्यो इफेर्नाचीं हातयारां घेवन देव आमकां लागीं करिना. आमची चिंतनां बदलुया. जरूय तर तूं कसल्याय त्रासांत पडलेलो आसा, तुवें म्हजे भाशेन अशें म्हणलेलें आहा. तें काल बाय म्हणटाले, आमचे इटलीक आसता तें लिमा बाय म्हणटालें, हांव देवाचेर शिंणटालें. तूं कसलो देव? म्हजो पांयक देखून सितीर जाल्लो आहा, म्हाका न्हवरो मेळोंक ना म्हूण. तुका दिसती पडो ना? म्हाका नाका तुवें म्हाका पत्तून तुजेशी येवपाक जाय म्हूण न्हवरो दिना आसतना म्हाका दवरलां. असलीं उतरां तें म्हणटालें. हांवूय तरेतरेचीं उतरां देवाक म्हणटालो. देव थिंगा आहा, हिंगा ना, म्हाका हिंगा बरो करूंक जायना. तूंय आयज हिंगा बसोन आहा. आयकोन तूं आमच्यो खबरो तुका बरें दिसता. दोळे बंद कर आनी चिंत आनी भोगसोणें माग. ह्या वेळार देवाचे आड उतरां तुवें उलयल्यांत तीं तपासून पळय तुजें जिवीत आनी उगडास कर आनी भोगसोणें माग. सांग दुनिया, हांव नको आसलो, हांव जोबा भाशेन म्हणटालो, बरें देवान दिलें, देवान व्हेलें. देवाच्या उतरा प्रमाणे म्हणटा देव, सगल्यो बऱ्यो वस्तू देवा कडच्यान येतात. चोर येता फकत चोरूंक, नाडूंक आनी इबाड करूंक. इतलो तेंप तुका चोरान नाडला. चोर तुजे भितर येवन तुजी शांती, तुजो मोग, तुजी गिरेस्तकाय, तुजें बरेंपण सगळें चोरून घेवन गेल्लो आसा आनी तुका खबर ना. जेजू म्हणटा, हांव आयलां जिवीत घेवन, सुबापणी उप्पट जिवीत घेवन हांव तुका आयलां. हांव तुका फटयना, हांव तुका ताळणेंत घालिना ह्यो वायट वस्तूंनी उदेशी. हांव तुका जिवीत घेवन आयलां. दोळे बंद करुया. प्लीज क्लोज युअर आयज. दोतोर तुका तपासता ते भाशेन तूं तुका तपास, तुजें मन तपास. Job believed the wrong things. जॉबान
चूक आहा ती स्वत म्हूण सजमोलें. The disciples in the boat believed the wrong things. शिशुआंनी जे वड्यांत आसले मोदेकात तेणी जेजूक भूत म्हूण चूक केली. Job believed the lie that it is the Lord who has hurt him. जॉबाकूय दिसलें तेका देवाचो मोगाची खबर नासली. तेका दिसलें देवूच तें दिता आनी देवूच तें वत्ता म्हूण. And he thought to himself that it is the Lord who has taken it away, and he blessed the Lord and blessed his name. आनी देवानूच तें सगळें आपलें व्हेलें म्हूण देवाचें नांव व्हड जावं म्हूण तो म्हणूंक लागलो. आपलो अधिकार ताणें उजार करूंक ना जेन्ना आपल्यो वस्तू काबार जाताल्यो तेन्ना. Because he believed it must have been God who has forsaken him. कित्याक तो स्वत मानूंक लागलो. कित्याक तेका देवाची उतराची सुजमणी नासली. तेका दिसलें देवान ताका आतां सांडला सोडला म्हूण. But that was not true. हें स्वत नासलें देवाच्या उतरा प्रमाणे. The Lord was still his Lord no matter what. देव ताचो देवूच आसलो. कितेंय ताचें चोरान चोरलें जाल्यारूय ताचो देव देव आसलो. Job did not sin. He did not have a bad attitude, but he did not have a good understanding of the true nature and character of God. Again. Job had not sinned. He did not have a bad attitude. जॉबान केन्नाच पातोक आदारूंक नासलें. जॉबाचो स्वभाव वायट नासलो. But he did not have a good understanding पूण ताका देवाची सुजमणी नासली. of the true nature and character of God. देवाचें सैम, देवाचो स्वभाव, देवाचो मोग तेणें वळखूंक नासलो. He did not know the truth. म्हणजे स्वत तो नको आसलो. And that's why he allowed the devil to have access in his life and in his family. आनी हाका लागून देवचाराक ताणें आपलो धारवोटो उक्तो केलो. Job began to wonder why. जॉब चिंतूंक पडलो कित्याक लागून अशें जालें. And he found out the truth. आनी मागीर ताका स्वत कळलें. In Job 3:25, he says, "For the very thing that I greatly feared has come upon me." पयले आवेसरांत म्हणटा तो देवानूच हें सगळें म्हाका दिलें आनी देवानूच म्हजें सगळें व्हेलें. तिसऱ्या आवेसरांत म्हणटा तो हांव भियेलो ताका लागून म्हजी मागणी भिरांतेची आसली ताका लागून हें सगळें नोसांव म्हजेर आड आयलें. Job admitted about his fear about his family. जॉबान मानून घेतलें ताचे फामील जी चुकीक आदारताली तें तो मानून घेतालो. And he would speak his fear from time to time. परतून जीं ताचीं भुरगीं वायट रस्त्यान चलतालीं तें परतून तीं कोत्तात म्हूण भियेतालो. आनी हें तेंचेर नोसांव येयना जाल्यार पुरो म्हूण तो देवाशी मागतालो. And when he opened and spoke those words, he gave Satan an access and an opportunity to steal his goods and kill his children and servants. सो देवाचो मोग, देवाची काकूट, देवाचें बरेपण तो नकळो आसून परतून ताका हुस्को जातालो. परतून तो भियेतालो. म्हज्या भुरग्यांक कांय वायट जायना जाल्यार पुरो. म्हज्या भुरग्यांक कांय वायट जायना जाल्यार पुरो. अशें जें तें परतून म्हणटालो तेंच ताचें जिवितांत घडोवन आयलें. Job realized that the negative words or fearful words energizes the devil and activates him in our life. जॉबाक कळोन आयलें की जें कितें नाका जालोलीं उतरां जीं मुटलोलीं तीच ताच्या जिविताक चावी जाली आनी ताच्या जिवितांत त्यो वस्तू तयार जावन आयल्यो नाका जालोल्यो वस्तू. He began to realize that God is energized by the words of faith. In the same way, Satan is energized by the words of fear. तेका कळोन आयलें की भावार्थाचीं उतरां देवान म्हणलोलीं उतरां जेन्ना उलयता तेन्ना देव वावर करता आनी जे भाशेन आमी भिरांतेचीं उतरां उलयतात तेन्ना देवचार आमच्या जिवितांत वावर करता. Job realized his mistake and began to cry out to the Lord and ask him to teach him to train his tongue. तेन्ना जॉबाक जेन्ना सजमलें की तेज्या उतरांचो परिणाम जाला म्हूण तो देवाशी मागोंक लागलो आपल्याक शिकोय म्हूण म्हजीं उतरां म्हजें जीब सांबाळपाक. And when he trained his tongue to speak the words of faith, he got blessed with twice the children, the servants, and the wealth that he had lost because of his negative words. आनी जेन्ना
देवाशी ताणें मागलें, देवान ताका शिकयलें कशे भाशेन ताचें उतरां बदलपाक, कशे भाशेन ताचें तोंड सांबाळून देवाचेंच उतर, देवाच्योच भासावण्यो उजार करपाक. तेन्ना तो पळयता जें कितें ताचें देवचारान चोरून व्हेलेलें देव ताका दोबरादान ताका पुतून दिता. Job learnt it the hard way, and the Lord is saying, I have put this story, I have put this passage in the Bible so that you don't have to learn the hard way, but learning the example of Job, I want you to quickly change your words of fear to the words of faith. बरें तें ताका मेवपाक, बरें लिसांव मेवपाक ताका खूब त्रास काडचे पडले. हाका लागून देवान हें जोबाचें लिसांव, जोबाचो पुस्तक आमच्या पवित्र पुस्तकांत घातलेलें आसा. हे भाशेन जोबा भाशेन आमी बरें शिकपाक, चड त्रास काडचे न्हूय जावच्याक, पूण जोबाक उद्देशीन रोखडेंच आमचें जिवीत मुदार करपाक. Today make that commitment to God that you will speak the words of faith and speak His promises and refuse to speak about your problem, about your anxiety, about your worry and about negative things. आयज सान आमी निर्णय करुया आमच्या जिवितांत जें वांकडें आसा, आमच्या जिविताचें जें वादळ मोड, दुयेंस, पिडा, त्रास, ओकमान जे आसात ते आमी उलोवचे नात, पूण देवान कितें भासायलां तेंच आमी उलयतले आनी तशेंच आमच्या जिवितांत तयार जातले म्हूण. The disciples heard the words of Jesus, but nobody stepped out of the boat. But there was one person, Peter, who realized that the words of Jesus had so much of power, it can even overcome or overtake the law of gravity. And that's why he said, Jesus, command me to come. In the same way today, put it in your heart that every word of Jesus is so powerful. वड्यांत पेद्रू सांगाता ते वादळांत जायते जाण आसले, पूण पेद्रून जेजून यो म्हणटा तें उतर आयकलें आनी धीर धरून तो त्या उदकाचेर ताणें पांयो दवरलो. तेच भाशेन आमी जायतीं जाणां आसात जीं कोण जेजू सांगता तो ताळो आयकोन आपले बोटींतलीं, आपल्या दुयेंसांतलीं भायर सरतात आनी सोत मानतात जेजूच्या गायांनी आपण बरीं जालीं म्हूण तीं बरीं जातात. जीं कोण गरीबसाणेंत आसात तीं जेजूचो ताळो आयकतात, जेजू क्रिस्ता उद्देशीन तुज्यो सगल्यो गरजो देव दिता म्हूण तो तें चिंतनांनी भायर सरता आपल्या गरीबसाणेंतल्या वड्यांतलो आनी सोत मानूंक लागता, तो गिरेस्तकायेन बसता. हे भाशेन तुज्या जिवितांत जैत मेळोवंक जाता. Today the Lord is revealing to you and making you understand what you say can be a matter of life and death. आयज देव तुका शिकोवंक सोदता जें तूं कितें उलयताय तेचे वेल्यान तुका जिवीत वो मरण वो निसंटोन फावो जाता म्हूण. It can be a life and death for you or for someone else. तें तुका वो तुज्या मोगाच्याक जिवीत वो मरण तुज्या उतरां उदेची तुज्यान तयार करून हाडूंक जाता. Make that commitment to the Lord that you will be vigilant, you will be alert from now on to every word that you speak. आतां हें मागणें कर धोनिया, म्हाका चोत्रूर दवर, म्हाका चोत्रायेन म्हजीं उतरां उलोवंक आदार दी. पॅच करून कितें नाका जाल्लीं पोकीं उतरां हांवें बेश्टेच म्हणलां तें असलीं उतरां नाका, तीं उतरां हांव म्हणचो ना, पूण तुजी भासावण्यो आहा तेंच हांव म्हणटलों आनी तुजो आत्मो आनी तुजें जिवीत हांव म्हज्या जिवितांत तयार करतलों. Thank you, Lord, for teaching us this truth. ही स्वता तुवें आमकां शिकयली म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. We thank you and we praise you. आमी तुका आर्गां दिता बापा आनी वखाणटा दुनिया In Jesus' name. जेजू क्रिस्ताचे नांवी. Amen. आमेन. Can we give the Lord a big hand of praise? व्हडल्यान हात वयर उबारून देवाक ताळयो मारुया.